हाय फ्रेंड्स, कशी हाय सगळीं? आय होप सगळीं बरी आसाय. आनी आमी आतां मिसासान येयलें. सगळ्यांक तुमकां म्हजे यूट्यूब फॅमिलीक मॅरी क्रिसमस, नातालाची उनुनीत परबी तुमकां सगळ्यांक. आनी सांगपा म्हणल्यार इतली शीं आतां शीं आयली सामकी, शिंयाक कडकड सामको. मिसा साम भायर बसपा पडलें आनी सा शीं इतली भरपूर शीं. आनी परतून तुमकां सगळ्यांक मॅरी क्रिसमस सगळ्यांक म्हजे यूट्यूब फॅमिली. आनी हो जावन आसा आयचो मुगेलो ड्रेस हो लूक. ड्रेस सिंपल आसा आनी तेका न्हू पॅच वर्क केला ह्या ड्रेसा. आनी फाटल्यान कट आसा आनी बायगे ड्रेस दाखयता तुमकां हां. Hi guys, Merry Christmas. बायगे ड्रेस सिंपल ब्लॅक तेका वयर फ्रील लायला आनी तेगला पॅच वर्क केला. वेजिटेबल पुलाव आनी थंय हे आडमास केला आनी ही चिकन शाकोती थंय हे आयचें जेवण आमगेलें. The next day. आसा आमगे लायट गायल्याय त्यो घराचे दाखयता. अख्खे घरा ब्लू गायल्याय. ओके सो ह्यो ब्लू आनी कंपाउंडाक गायल्याय दुर्गा गायल्याय. रोड क्रॅश ॲक्सिडेंट.
Congratulations. Thank you. माझे नाव सावी संजय गावकर. हांव भाजी कर भाजी घे भाजी ताजी ताजी भाजी कोणाच्या मुळ्याच्या तांबडेली बेलाची वालाची सगळे तराची भाजी आसा कोणाच्या बेगीन घेया कोण नाका जाल्यार हांव वयता. देव बरें करूं. माझे नाव दिशा मुकेश गाकर. हांव काकणकार. तुमकां कोणाकूय जाय जाल्यार घेया. आमगेली इगोर्जी कडेन प्रोग्राम आसलो सो आम इगोर्जी कसान वचून येयले आतां. आमी येयली इगोर्जी गेल्ली कित्याक प्रोग्राम चालू आसाय न्हू आतां आनी जायते आहले भुरगे आहले बट ते हांवें काडूंक ना कित्याक कॉपीरायट पड न्हू डॅन्स आहले सो बेश्टे एक हें काडूं लायक हें तें फॅन्सी ड्रेस तें सो तें हांव इतलें काडलां हांवें आनी डान्स बीन तें काडपाक मेळना न्हू कॉपीरायट पड म्हणून तें हांवें काडलें सो इतलो न्हू ब्लॉग हांव हिंगा काबार करता. लायक कराय आनी सबस्क्रायब कराय आमचे चॅनल दुसरी ब्लॉगां मेळया. बाय गाय.